होसेया फुडाराक भरवासो चॅप्टर 2. तरी पूण दोइयाल्ल्याचे रेंवेचे कोन्या इतली माप घेवंक आनी हिशोब करूंक जायनासलोल्या त्या कोन्या इतली इस्रायलाची पोरजां वाडटली. ज्या जाग्यार तांकां अशें म्हणलोलें, तुमी म्हजी पोरजां न्हय, त्याच जाग्यार तांकां म्हणटलीं, जिव्या देवाचीं भुरगीं तुमी, जुडेकारां आनी इस्रायलकारां नव्यान एकवटतलीं. तीं आपणाक एकूच फुडारी विंचून काडटलीं आनी आपल्या देसा थावन बरीं पयस तीं विस्तारोन पावतलीं. कित्याक भोव व्हड जातलो तो जेजरीलाचो दीस. तेन्ना तुमच्या भावांक म्हजी पोरजां ह्या नांवान आपयात आनी तुमची देवान दया केल्ली अशें तुमच्या भयणींक उलो करात. सोर्वेस्पोर आनी ताची अविस्वासी पोतीन. तुजी आवयक बेश्टाय तिका, ती आनीक म्हजी पोतीन न्हय आनी हांव तिचो पोती न्हय. तिणें आपल्या तोंडा वयली आपली शेंदोलकी भायर उडोवची आनी आपल्या थाना मदलें आपलें पोरद्वारपण नाजाल्यार हांव तिका सारकी विंगली करून दाखयतलों. तिच्या जल्मा दिसा ती आसली तशीच तिका विंगली कोत्तलों. हांव तिका एका ओरोण्या सारकी कोत्तलों. तिका हांव सुक्या कोड्ड्या देसा भाशेन रोखरोखीत कोत्तलों. आनी ताणें तिका मोरूंक सोडटलों. तिच्या भुरग्यांचो हांव दया कोत्चो ना, कित्याक ती तिचे शेंदोलकेचीं भुरगीं. हय, तांची आवय शेंदोलकेन जियेली, ती जिणें तांकां कुसव्यान सांबाळ्ळीं. तिणें आपलेंच नांव घाणयलें. तिणें म्हणलें, म्हज्या मोग्यां फाटल्यान हांव वेतोलीं. म्हजें ल्हान जेवण आनी पिवण, म्हजी ल्हंव, म्हजीं वस्त्रां, म्हजें तेल आनी म्हजो सोरो तेच म्हाका दितले. देखून तिची वाट हांव कांट्यांनी आडावन दवरतलों आनी आपल्या रस्त्यांचेर वचना जावंक तुरीक बांदून तिका वेधून दवरतलों. आपल्या मोग्यां फाटल्यान ती धांवतली, पूण तांकां धरूंक पावची ना. ती तांकां सोदूंक वेतली, पूण ते तिका केन्नाच मेळचे नात. तेन्ना ती म्हणटली, हांव म्हज्या पयल्या पोतीशीं पोत्तून वेतां. आतांचे परस तेन्नाच हांव अदीक बरी आसलीं. तिका दाणो गोठो, नवो सोरो आनी तेल दितालो तो हांवूच, आनी ती बालाचे सेवेक वापरतालीं तें रुपें आनी भांगर तिका दीत आसलो तो हांवूच. पूण हें तिणें आदीं केन्नाच वळखून घेवंक नासलें. ह्या पासत पिकाच्या वेळार हांव म्हजो दाणो गोठो घान घेतलों आनी दाखो तयार जाल्या उपरांत म्हजो नवो सोरो आनीक दिवचो ना. तिचें विंगळेपण ढांपूंक हांव तिका दितालों ती म्हजी ल्हंव, आनी वस्त्रां करपाचें सूत हांव काडून घेतलों. तिच्या मोग्यांच्या दोळ्यां मुखार हांव तिची लज दाखयतलों, आनी तेन्ना म्हज्या हातांतली कोणूच तिका सुटोवचो ना. तिची सगळी मौजां, तिच्यो परबो आनी तिच्यो आमासो आनी तिचे सणवार आनी सगळे तिचे दोबाजीक उत्सव हांव बंद कोत्तलों. आपल्या दाखवेलींची आनी अंजिरांची खबर करून ती म्हणटाली, म्हज्या मोग्यांनी म्हाका ही मजुरी दिल्या, पूण तांचें हांव एक रान कोत्तलों आनी रानवट मोनजाती तीं खावन उडयतल्यो. बालांच्या परबांच्या दिसांनी तिणें तांकां धूप लासून भेटयल्लो आनी म्हाका विसरून आपल्या मोग्यां बरोबर वचूंक कानांतलीं आनी सरपुळ्यो घालून तिणें आपणाकूच श्रिंगारलोली. हें सगळें हांव तिका फारीक करून लायतलों. उलोयता तो सोर्वेस्पोर. संदान. ह्या पासत हांव भुलून तिका ओरोण्यांत वतलों आनी तिचे कडेन मोगान उलयतलों. थंय तिचे दाकां मोळे हांव तिका पोत्तून दितलों आनी आखोराची खिंड भरवश्याचो दारवोटो कोत्तलों. जशें तिणें आपले तन्ने पिरायेर केल्लें, जशें इजिप्ता थावन भायर सरली तेन्ना
तिणें केलें तशें थंय ती म्हाका जबाब दितली. तो दीस पावतोच उलोयता तो सर्वेस्पोर. तूं म्हाका म्हजो पोती म्हणटली, तूं म्हाका म्हजो बाल अशें म्हणची न्हय. बालाचीं नांवां तिच्या ओंठांतलीं हांव काडून उडयतलों. तांचीं नांवां आनीक केन्नाच ती परतून घेवची ना. तो दीस पावतोच तांचे पासत हांव रानवट मनजातीं कडेन, मळबावेल्या सुकण्यां कडेन आनी जमनी सरपटून चलतल्या प्राण्यां कडेन एक करार करतलों. हांव भालो आनी तलवार मोडटलों. देसांत आनीक झुजां आसूंक दिवचो ना आनी तांकां सुस्त आड पडून न्हिदूंक दितलों. हांव तुका सasnnak म्हजी पोतीन करून घेतलों. ओय प्रमाणीकपणान आनी neainitin, visvaxi मोगान आनी doiallaien तुका हांव म्हजी पोतीन करून घेतलों. होय, visvaxiponnan हांव तुका म्हजी पोतीन करून घेतलों आनी तूं sorvesporak vollkhunk pavtolii. तो दीस पावतोच उलयता तो sorvesporak. हांव ontrallak जबाब दितलों आनी तें पृथुमेक जबाब दितलें आनी पृथुम दाण्याक, सोऱ्याक आनी तेलाक जबाब दितली. आनी तीं सगळीं जेजरीलाक जबाब दितलीं. ती म्हजी जावंक हांव तिका देसांत रोयतलों. ल्हो रुहामासाची हांव दया करतलों. ल्हो आम्मीक हांव अशें म्हणटलों, तुमी म्हजी परजा. आनी ती असो जबाब दितली, तूं म्हजो देव. देवाचें उतर हें.